युनायटेड चोडणेचे रहिवासी स्पष्ट करतात. आम्ही रोरो फेरीक तेको दितात पूण चड शुल्काक विरोध करतात. तांच्या मागण्या खातीर वकिली करपा खातीर येता त्या आयतारा भौशीक बसका जावपाची आसा. मजगती आपूण हे बसकेक हाजीर रावचो ना अशी थेट जाप मयेचो आमदार प्रेमेंद्र शेट हांनी दिली. आता फुडें जातले कितें हाचेर सगळ्यांचीच नदर तिगून आसा. पणजे दिसाक 5 ते 6 खेपे भोंवडी जाता हाचे कडेन लक्ष दिवन थळावे लोक शुल्क पुराय माफ करपाची मागणी करतात. 10 रुपया कारीक आनी 2 व्हिलरांक फ्री प्रवास करचो अशी तांची मागणी आसा. खूप प्रचारात आशिल्ली ही रोरो फेरी दुर्दैवान चर्चेचो विशय जावन रावला. सेवेत प्रवेश केल्या उपरांत फकत 10 दिसांनी एका फेरीत बिगाड जाल्ल्यान लोकांचे बरेच हाल जाले. तशेंच ताच्या शुल्काविशीं बरोच वादविवाद जावपाक लागला. येता त्या आयतारा भौशीक सभा जावपाची आसा. हिम्मत आसा जाल्यार आमदारान येवचे भौशीक सभेक थळाव्यांनी मागला. मेन मुद्दो आमचो पयलो आशिल्लो डिमांड तो फुलफील जाल्लो आसा. सो आमी इतले हार्डली सरकारा कडेन एग्रेसिवली इतले वचना सद्या तरी, कारण आमी एक डिमांड फुलफील केला म्हणटकीर दुसरो डिमांड जो आसा आमचो तेजेर उलयता हांव. येता त्या आयतारा सांजच्या 5 वरांचेर ह्याच फेरी रॅम्पार एक पब्लीक मिटींग कॉल केलें आनी ह्या पब्लीक मिटींगेन आमी जे लोक आसा सगळे लोक ही मिटींग ओपन आसतली, सगळ्या लोकांचो व्यू घेतले आनी परत जो दुसरो डिमांड आसा फेअर चार्जीस तेजेर आमी झगडटले आनी जो पर्यंत आमचो फेअर चार्जीस आमच्या लोकांक जाय तसो जायना तो पर्यंत हो एक मुवमेंट म्हणा किंवा रिव्होल्युशन म्हणा चालू उरतलें. आमी लोकांक जे पब्लीक जे आमचे चोडणेचे आसा तशेंच जे हेर गोंयचे लोक जे आमकां तेंको दिता तांकां आपोवन खंय तरी आमी पब्लीक मिटींग आमी कॉल आउट केल्ली आसा. आयज पब्लीक मिटींग कित्याक खंय तरी आमी जाय जाल्यार थोडा बंद करपाक शकताले, पूण खंय तरी जेन्ना आमी पयर प्रेसा कडेन येयले हांगा खंय तरी एक मिटींग आमी अर्जंट बेजिसाचेर कॉल आउट केली. ते टायमार दुसरे दिसा खंय तरी जो आमचो आमदार आसा तेणी खंय तरी एक जेन्ना एसेंब्लीच्या भायर जेन्ना बायट दिता आसतना तेणी जर सांगलें की खंय तरी एक 4 ते 5 कितें तें अतृप्त आत्मा जे आसा पळय न्ही ते खंय ते भटकत आसा आनी ते नाका जाल्ले करता आनी खंय तरी पॉलिटिक्स करता. सो आमी क्लियरली येता त्या आयतारा 5 वरांचे सांजचे आयज आमचे आमदाराक आमी कॉल आउट करतात की तुमी येवचे आनी पळयचे की अतृप्त जी आत्मा आसा ती खंय तरी 5च जाण आसा काय खंय तरी आनी खूब जाण आसा. आमी पॉलिटिक्स करपाक हांगासर येवन आशिल्ले, पूण रिप्रेझेंटेशन कित्याक करप आसता की आमच्या लोकांक कितें तरी दिलासो मेळपाक जायो. ती दिसा तुमी जाणा आसतले खरें म्हणजे हो आवाज ह्या आमच्या आमदारान उठोवंक जाय आसलो. 10 ते 30 करप एक्चुअली ते रेझोल्युशन आसले ते ग्रामसभेचे रेझोल्युशन आसले. तो आतां आमचे अतृप्त आत्मे म्हणटा फक्त 4 जाण आसा. ही तेजो स्टेटमेंट खूबच लागलो आमकां. म्हाका जावं सांगपाचें दिसता की ही 4 जाण आत्मे आसा काय कितले आत्मे आहा. ताका लागून आमी टेस्ट हांगासर केला, एक लिटमस टेस्ट म्हणटा पळय तो हांगासर दवरपाचो केला. ताका जर हिम्मत आसा जाल्यार तेणे त्या एका मिटिंगेक जाहीर सभेक तेणे हांगासर उपस्थित रावचें. आमकां खंय तरी पॉलिटिक्स करपाची गरज ना. आनी तुमकां सांगता येणाऱ्या एका आयतारा दिसाची जाहीर सभा जातली तेन्ना आमी डिसायड केलां की सगळे पॉलिटिकल मनशे हाडटले, इन्क्लुडींग हे सगळे पार्टीचे येतले, सगळे एक्टिविस्ट येतले. आमी इट इज ओपन, कोणाचे तरी आयसोलेटेड दवरिना. I had called MLA 2-3 times, but he didn't answer. But he messaged me saying that we will sit and discuss. So I am waiting for him when he is calling us to sit and discuss. This is not a big issue to sit and discuss. I know as an MLA he has to see about other village panchayats where all the people from those villages are also coming and crossing via Shara. But they have alternative route. आता मोयांतन पणजे वचपाच्या लोकांक कालियेच्यान ब्रिज आहा, एक तुका 10 मिनटां एक्स्ट्रा लागतली, पूण तो लोक येणे तर येता दॅट दे आर एन्जॉयींग सम प्रिविलेजीस एट द कॉस्ट ऑफ सराउंड पीपल. सो इफ दे आर एन्जॉयींग दॅट प्रिविलेजीस दे शूड पे फॉर दॅट. वी वील नॉट पे फॉर दॅट. लेट देम पे, लेट देम एन्जॉय द प्रिविलेज. आनी तरी तर MLA दिसता की आपणे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या सगल्यांक फ्री करचे. मोस्ट वेलकम. वी आर नॉट डिनायींग एनीथींग फ्रॉम देम. We are just asking whatever we want, Shara people want. We will not pay for 2 wheelers and we will pay only 10 rupees for the 4 wheelers.
मजगती आम्ही सगळ्यो गजाली उलोप केल्ल्यो आसात, आपयता कित्याक थंय वचपाची गरज ना, आपूण हे बसकेक हाजीर रावचो ना अशी थेट जाप मयेचो आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी दिली. तुम्ही म्हटलं सर 5 तारीख आयतारा दीस मिटिंगेक बीन आपल्यार बीन ते बीन ना ताका आमी सगळ्यो गोश्टी कन्वे केल्ल्यो आसा. आतां ते कित्याक नाव एन देन ते आपयता कित्याक जाल्यार तेगे वचपाची गरज ना. तुम्ही बाबा कडेन रावचे ना. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख.